जुआंवा पोरमोणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वोतोमान आवेसभोर 11 वोळ 1 ते 45. बेतानेचो लाजार नांवाचो कोण एकलो मनीस पिडेंत आसलो. मारिया आनी तिची भयण मार्ता त्याच गांवच्यो आसल्यो. सोम्याक पोरमोळी तेलान माखलो आनी ताचे पांय आपल्या केंसांनी पुसले ती मारिया ही. तिचो भाव लाजार बरो नासलो, देखून भयणींनी जेजूक सांगून धाडलें, सोम्या, तुजो इश्ट बरो ना. ही खबर आयकून जेजून म्हणलें, हे पिडेन तो मरचो ना, ती देवाचे मोहिमे खातीर आयल्या. तिचे वरवीं देवाच्या पुताकूय मोहिमा मेळटली. मार्ता, तिची भयण मारिया आनी लाजार हांचो जेजू मोग करी. तरी पूण तो बरो ना म्हूण ताका खबर पावली तेन्ना आसलो तेच सुवातेर जेजू आनीक 2 दीस रावलो. त्या उपरांत ताणें शिसांक म्हणलें, आनीक एक पावट जुदेयांत वचुया. शिसांनी जबाब दिलो, गुरुजी, निकतीच पुरयान जुदेव तुका फातरावूंक करताले आनी तूं परत थंय वेताय? जेजून पोर्तिपाळ केलो, एका दिसाक 12 तास आसात की ना? दिसांची चलतात तांचे पांय आदलोनात, कित्याक तीं ह्या संवसाराचो उजवाड पळयतात. पूण कोण रातचीं चलतात जाल्यार तांचे पांय आदळटात, कित्याक तांकां उजवाड ना. अशें उलोवन जातूच ताणें तांकां म्हणलें, आमचो इश्ट लाजार न्हिदला, पूण हांव ताका उठोवंक वेतां. शिसांनी ताका सांगलें, सोम्या, तो न्हिदला जाल्यार बरो जातलो. जेजून ताच्या मरणाची खबर केली, पूण तो निचे विसोवाची खबर सांगतालो म्हूण तांकां दिसलें. तेन्ना जेजून तांकां स्पश्ट सांगलें, लाजार मेलो आनी हांव थंय नासलो म्हूण तुमचे पासत खुशाल जाता, कित्याक आतां तुमचो भावाट गोट जातलो. पूण चल या, ताचे शीं वचुया. जोवळो म्हणलोल्या तोमासान आपल्या वांगड्या शिसांक म्हणलें, आमी वचुया, ताचे बराबर आमी मरुया. जेजू पावलो तेन्ना लाजाराक सोमादींत घाल्यार 4 दीस जाले म्हूण ताका कळ्ळें. बेतानिया जेरुजाल्याक लागींच आसली, सुमार 3 किलोमिटराची वाट, आनी जायतीं जुदेकारां मार्ताक आनी मारयेक ताच्या बाबा पासत पाचारूंक आयलीं. जेजू येता म्हूण आयकून मार्ता ताका मेळूंक गेली, पूण मारिया घरांत बसून रावली. मार्तान जेजूक म्हणलें, सोम्या, तूं हांगासर आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नासलो, आनी अजून पुरयान तूं देवा लागीं मागशी तितलेंय देव तुका दितलो म्हूण हांव जाणो. जेजून तिका म्हणलें, तुजो भाव नव्यान जिवो जातलो. मार्तान ताका म्हणलें, तो निमण्या दिसा पुर्नजिवनपणाच्या समयार नव्यान जिवन जातलो म्हूण हांव जाणो. जेजून तिका पोर्तिपाळ केलो, पुर्नजिवनपण आनी जिवीत हांवूच. जीं कोण म्हजेर भावाट दवरतात तीं मेलीं जाल्यार जिवीं आसतलीं, आनी जीं कोण जिवीं आसात आनी म्हजेर भावाट दवरतात तीं सासणाक मरचीं नात. हो भावाट आसा मू तुका? तिणें ताका म्हणलें, हय सोम्या, संवसारांत येवचो आसलो तो क्रिस्त देवाचो पूत तो तूंच म्हूण म्हाका भावाट आसा. अशें म्हणटूच ती आपले भयणी मारियेक आपोवंक गेली आनी तिका कुशीन व्हरून म्हणलें, गुरुजी हांगा आसा आनी तुका आपयता. हें आयकून ती रोखडीच उठली आनी ताचे सरशें गेली. जेजू अजून ग्रामांत पावूंक नासलो, पूण मार्ता ताका मेळ्ळोली थंयच आसली. तिका घरांत बुजवण दिताली ती जुदेकारां मारिया बेगीनच उठ्ठा आनी भायर वेता तें पळोवन ती समाधी सरशी रडूंक वेता म्हूण चिंतून तिचे फाटल्यान गेली. जेजू आसलो थंय पावतच ताका पळोवन मारिया ताच्या पांयां पडली. तिणें म्हणलें, सोम्या, तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नासलो. मारिया रडटाली ती आनी तिचे सांगाती आयिल्लीं तीं जुदेकारां रडटालीं तीं पळोवन जेजू भोव कणवळ्ळो आनी सगलोच तरतरलो. ताणें विचारलें, ताका तुमी खंय घाला? तांणी ताका सांगलें, सोम्या, ये आनी पळय. जेजूक रडूंक आयलें देखून जुदेकारांनी म्हणलें, पळयात, हो ताचो कितलो मोग करी. पूण तांचे भितरल्या थोड्यांनी म्हणलें, हाणें न्हय रे कुड्याचे दोळे उगडले, तर ताच्यान हाका मरणांतलो निवारूंक जायनासलो? तेन्ना नव्यान सगलोच कणवळोन जेजू समाधीशी आयलो. ती एक दोळ आसली आनी तिच्या तोंडार एक फातर ओडलोली. जेजून म्हणलें, फातर कुशीन काडात. मार्तान मेल्ल्याचे भयणीन ताका म्हणलें, सोम्या, आतां ताका घाण मारतली, ताका 4 दीस जाले. जेजून तिका सांगलें, तूं बाबार दवरशी जाल्यार देवाची मोहिमा पळयतली म्हूण हांवें तुका सांगूंक ना? म्हणटच ताणें फातर कुशीन काडली. तेन्ना दोळे उबारून जेजून म्हणलें, बापा, म्हजें आयकलें देखून हांव तुका दिनवासतां. म्हजें सदांच आयकताय म्हूण हांव जाणो आसलो, पूण भोंवतणी आसलेल्या लोकां पासत तुवें म्हाका धाडलाय म्हूण ताणें बावाट दवरचे खातीर हांव असो उलयलां. हें म्हणल्या उपरांत तो व्हडल्यान असो आदारलो, लाजार, भायर सर. मेल्लो तो भायर आयलो. ताचे हात आनी पांय फाल्यांनी बांदलोले आनी ताचें तोंड रुमालान धांपलोलें. जेजून ताका सांगलें, ताचें बांदपास सोडात, ताका वचूं दी. ताणें केल्लें तें पळोवन मारियाशी आयिल्ल्या जुदेकारांतल्या जायत्या जाणांनी ताचेर भावार्थ ठेवलो. देवाचें उतर हें देवाचो व्हड उपकार.